ವೀಕ್ಷಕನೋ ವ್ಯಾರಣಿ ವಹಿವಾಟು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ तुमकां स्वागत. संपर्क माध्यमांत मोबायल क्रांतीच हाडून आयला. मोबायल सर्वीस दिवच्यो साबार कंपन्यो आसात. एअरटेल, वोडाफोन, जियो हातूंत दोन नमुन्याचें पेमेंट आसता, प्रीपेड आनी पोस्टपेड. प्रीपेड म्हळ्यार पयलेंच पयशे भरून आमी ती सेवा वापरची. पोस्टपेड म्हळ्यार सेवा वापरून म्हयन्या उपरांत पेमेंट करचें. तशेंच आमी फायनान्स कंपनींतल्यान रीण घेतल्यार हर एका म्हयन्याक आमी असल आनी वाड फाटीं भरूंक आसा. हाका EMI म्हणटात. मोबायल सर्वीस आनी फायनान्स कंपनीज हांची सेवा घेतात आनी म्हयन्याक फाटीं भरना जाल्यार बाकीदार जातात. म्हळ्यार पेंडींग या आउटस्टँडींग पेमेंट करनातले तशें तो एक बिल्लो येता. लाखांनी सेवा घेतलेले आसतना कंपन्यांक कलेक्शन करूंक तांचीच सिबंदी दवरूंक मस्त खर्च बसता आनी कलेक्शन करूंक आउटसोर्स म्हळ्यार भायल्यांक दितात. अशेंच एक कलेक्शन करची कंपनी आमच्या मंगळुरांत आसा, RM एसोसिएट्स, आनी हाचो मालक रोहन मोंतेरो आमच्या सांगाता आज आसा. रोहन, व्यारणी वहिवाट कार्यक्रमाक तुका स्वागत. वीक्षकनो, आमी न्यूज कर्नाटकांतल्यान ह्या 15व्या वर्सा व्यारणी वहिवाट हें रचना संघाता मेळोवन आयव्हरी ग्रँड हांच्या प्रायोजना खाल हें प्रोग्राम म्हणून हाडलां. आमच्या कोंकणी समाजांत आसच्या MSMEक आनी स्टार्टअपांक एक प्लॅटफॉर्म दिवन तांचे बिझनेस, तांचो वेव्हार वहिवाट संवसार बरो कळीत करचो आमचो एक उद्देश. रोहन, तूं ह्या बिझनेसांत म्हळ्यार ह्या कलेक्शन करच्या बिझनेसांत कसो आयलोय? इयर 2000 हांव स्पायस टेलिकॉमांत एग्जिक्युटीव जावन आहलो. एक्चुली त्या टायमार जॉन सर म्हणून एकलो आमी कॉर्डिनेटर एकलो आहलो. ओके. सो वी यूज टू इंटरॅक्ट. आमी उलोवन आसतना आमचें काम मुंद व्हरसून आमी कंटिन्यू करनासतना तो मागीर एअरटेलाक जंप जालो. म्हळ्यार ताका प्रमोशन जालें. प्रमोशन जाल्ल्या वेळार तांकां त्या टायमार एक कलेक्शन आनी रिटेन्शन आनी कलेक्शन एक टीम जाय आसलें. म्हळ्यार हांव सेल्स एग्जिक्युटीव, आमचें फील्ड मार्केटींग आहलें. सो ताणें म्हाका, बिकॉज वी यूज टू बी, आमी मस्त क्लोज जाल्ले ताजे वांगडा. सो ताणें म्हजे कडेन येवन एक फावटी उलयलो, अशें एक ऑफर आसा, तूं स्टार्ट करताय की म्हणून. तशें वी स्टार्टेड एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम. ते जाल्यार स्टार्ट केल्लें. RM एसोसिएट्स तुवें केदाळ सुरू केलें. RM म्हळ्यार कळ्ळें. आनी तुमचें ऑफीस आतां खंय आसा? RM 2000 स्टार्ट केल्लें. ओके. आमचें विथ सर्टिफिकेट, GST सर्टिफिकेट आनी प्रकरण 2000 स्टार्ट केलें एप्रील मंथ. ओके. सो RM म्हळ्यार त्या दळा आमकां एक नांव दवरूंक जाय आसलें सडन इमिडिएटली. सो म्हाका नांव खंयचें दवरचें म्हूण कळुना. सो म्हजेच नांवांत फस्ट आनी सेकेंड नांवांत फस्ट RM रोहन मोंतेरो म्हळ्यार R आनी M म्हणून एक नांव दवरलें. रोहन मोंतेरो एसोसिएट्स. येस. म्हजें ऑफीस मालिकट्टे आसा. एक्चुली 10 years बॅक नेक्स्ट बिल्डिंगार आहलें, बिकॉज आमकां तितले जण नाका आहलें. एक 7 to 8 एम्प्लॉयीज आहले. सो आतां इल्लें व्हड जाय आहलें आमकां, देखून आमी शिफ्ट केलें. सो थंयच मालिकट्टेंत एक बिल्डिंगांत नेक्स्ट बिल्डिंगाक शिफ्ट केलें, जयवर्मा सेंटर. ओके. वीक्षकांनो, तांचें ऑफीस जयवर्मा सेंटरांत सेकेंड फ्लोरांत आसा. आतां एअरटेलाचें कलेक्शन आनी रिटेन्शन एजन्सी तुवें केदाळा घेतली आनी तुमी कसलें काम करतात? आज हांवें सांगिल्ले प्रमाणे इयर 2000 आमी स्टार्ट केल्लें. ओके. सो एक्चुली आमकां तें कंपनींत आमकां पोर्टफोलियो येता. ओके. पोर्टफोलियो येता म्हळ्यार कस्टमराचे डिटेल्स येतात. फॉर ल्हान रिजनाक तांणी पयशे बांदिना आसतात, जेन्युइन रिजन आसता. तो आमी वी हॅव टू एप्रोच थ्रू आमचे टेलिकॉलर्स मुखांतर आमी एप्रोच करचे. टेलिकॉलर्स मुखांतर एप्रोच करून मेळना जाल्यार मागीर आमी फील्ड एग्जिक्युटीव धाडून एप्रोच करूंक ट्राय करता आमी. तशें जावन आमी कस्टमराक मेळूंक ट्राय करना, तांचे ल्हान इश्यू आहले आमी सॉर्ट आउट करना, कस्टमराक रिटेन करना आनी आमी पेमेंट बाकी आहले वील कलेक्ट दॅट अमावंट. तशें म्हण सांगल्यार तुमी
बाकी असले पैसे मात्र कलेक्शन करतात. तुम्ही रेग्युलर कोण बांधतात ते फॉलोअप करणार. आमकां लिस्ट येवचेंत बाकी आसलेंचे आनी प्रॉब्लेम इश्यूज आसले कस्टमर्सांचे मात्र येवचे. ते तुम्ही कलेक्शन करतना तुम्ही कांय तांकां इन्सेंटिव्स म्हळ्यार तांकां एक चड बाकी आसल्यार ते तांकां इन्स्टॉलमेंट गी तांकां या आनी खंयचे डिस्कावंट गी तशें कांय ऑफर आसता की? ऑफर म्हणून काय ना ना. कंपनी सायडीन जेन्युइन रिजन आसता. वय एकच कंपनी सायडीन ल्हान मिस्टेक जावन आसता. ते कंपनी सायडीन मिस्टेक जाल्यार आमी ल्हान एमावंटाचे वेवर दिवन आमच्या कॉर्डिनेटरा कडेन कन्फर्म करन कितले दिवयेत म्हणून ते आमी दिवन आमी डिस्कावंट करून कस्टमराक रिटेन करता. बट डायरेक्ट जावन आमी कोणाक डिस्कावंट आमी दिना. पूण तुमकां कलेक्शन करतना मेन पर्पज कलेक्शन मात्र गी न्ही त्या कस्टमराक रिटेन करचो? आमकां फस्ट बेज रिटेन कित्याक म्हळ्यार कंपनी आमी काम करी जाल्यार कस्टमर आमकां जाय. ते कस्टमर रिटेन जालो मात्र आमकां मुखार ते काले इश्यू दुसऱ्या कस्टमराचो इश्यू आल्यार आमकां येता. तशें म्हण सांगल्यार तुमी त्या रिटेन करच्या उद्देशान तांकां सॉफ्टली बरें करन हें करन कालें कितें म्हण समजोवन तशेंच कलेक्शन करतात. वय आनी तुमच्या कडेन हे कलेक्शन करचे तुमचे कोण मनीस आसात तुमी टेली हातूंत करतात या पर्सनली करतात तांकां तें ट्रेनींग आनी नॉलेज आसा की कशें तें करचें म्हण सांगून? फस्ट आमी अपॉयंट करतना पर्सनली हांव तो ट्रेन करता टेलिकॉलर्सांक आनी एफओएसांक. एफओएस म्हळ्यार फील्ड ऑन स्ट्रीट म्हळ्यार आमचे एग्जिक्युटिव्स. आमकां ते बेजीक नॉलेज कालें पुरो आसा. डूज एंड डोंट्स पुरो आमकां ते कंपनीचे नॉर्म्स आसात ते एज पर ते नॉर्म्स प्रमाणे आमी सांगता. स्टील कंपनी जावन कालें म्हळ्यार टेलिकॉम म्हळ्यार कोता न्ही सर कित्याक म्हळ्यार अपग्रेड जावनूच आसता. सो तांणी आमकां एवरी 6 months आमकां ट्रेनींग दितात. सो वन ऑफ द डेज ऑन सॅटर्डेज दे विल कीप ए ट्रेनींग एवरी 6 months आमी रिफ्रेश अप जावन. सो तुमकां अपडेटी जाता नवें कशें तांकां कलेक्शन करचें ताजे विशीं ती कंपनीचे ट्रेनींग दितात. सो अपडेट आनी जाता एवरी 6 months. ओके वेरी गूड. आतां तुमच्या संस्थ्यांत कितले जण काम करतात आनी तुमकां म्हयन्यांत कांय टार्गेट्स आसतात की? आमकां संस्थ्यांत आतां 20 टेलिकॉलर्स आसात. आनी एक 11 जण फील्ड एफओएस आसात. एक मॅनेजर आसा. मागीर हांव फूल टायम तेंत आसता. तशें जावन आमी कंटिन्युटी म्हणजे मिससी आसता. सो आमी एज अ टीम वर्क करता. तुमकां म्हयन्याक टार्गेट्स आसतात की? आमकां म्हयन्याक टार्गेट आसता. सो एवरी म्हळ्यार 2 कस्टमरांत 1 कस्टमर मिनिमम आमी रिटेन करीचेच. हे टार्गेट्स कशे आसतात? नंबर ऑफ कस्टमर्स की तुमी आतां लिस्ट येता म्हण सांगलें ते म्हयन्याक तुमकां लिस्ट येतात की या कशें तें? एवरी थोडे फावटी एवरी डे येता नाल्यार एवरी अल्टरनेट डेज येता. सो एक केस आज आयिल्लें म्हूण चिंतल्यार सो इट वील बी देर फॉर 30 days. सो एक म्हयन्या भितर आमी तें वी हॅव टू रिटेन एंड कलेक्ट करचें. सो 2 भितर एक तुमी रिटेन करीचेच कंपल्सरिली. हय तें टार्गेट. ओके. अशें म्हळ्यार तुका एका म्हयन्यांत 2 दिसांक एक फावटी तुका लिस्ट येता म्हूण सांगताय थोडे फावटी डेयली येता म्हूण सांगताय. सो एका म्हयन्यान तुका सादारण कितले कस्टमर्साची लिस्ट येता अंदाज? अरावंड 8,000 to 9,000. 8,000 न्हय खाली एअरटेलाची मात्र येता. एअरटेल सोडून दुसऱ्या खंयच्याय कंपनीचें कलेक्शन तुमी करतात की? इयर 2000 एअरटेल ओटूत वोडाफोन आमी स्टार्ट केल्लें. आमकां मस्त पोर्टफोलियो येवन आसलें. तर इयर 2024 वोडाफोनाचें स्टॉप जालें कित्याक म्हळ्यार तांणी कन्सॉलिडेट केलें तांचें कलेक्शन एजन्सी. सो बँगलोर आनी रेस्ट ऑफ कर्नाटका तांणी एकच केलें. सो 2024 म्हणसर वोडाफोन केलें. एअरटेल आनी वोडाफोन हाचे कितले सबस्क्रायबर्स तुमी टार्गेट करतात आनी तुमचें सेवा क्षेत्र खंयचें म्हळ्यार तुमी टेरिटरी खंय म्हणसर तुमकां सर्वीस करचें? वोडाफोन आमी मँगलोर मात करना आसल्या. मात्र एअरटेल आमी रेस्ट ऑफ कर्नाटका म्हळ्यार बँगलोर सिटी सोड न्हू पुरा मैसूर बँगलोर दावणगेरे गुलबर्गा थंय पुरा आमी कवर केलां. कितले सादारण सबस्क्रायबर्स तुमकां? 6,000 to 7,000 म्हणसर सबस्क्रायबर्स थंय जावन येतात म्हयन्याक. आनी वोडाफोनाचे तितले येतात की? वोडाफोनाचे मँगलोरचे उणे येता. सो तुमची टेरिटरी रेस्ट ऑफ कर्नाटका म्हळ्यार बँगलोर सोडून एअरटेलाचे रेस्ट ऑफ कर्नाटका आनी वोडाफोनाक मँगलोर मात.
ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು म्हणून सांगल्यार मँगलोर सिटी या दक्षिण कन्नड डिस्ट्रिक्ट दक्षिण कन्नड डिस्ट्रिक्ट संगी येतं मूडबिद्रे पुरा येता कवा जाता मोबाईल कंपनी सोडून तुम्ही फायनान्स कंपनीचे पेमेंट कलेक्शन करतात की आणि खंयच्या कंपनीचे तुम्ही करतात इयर 2021 म्हाका एक कॉल आयिल्लें एक्चुअली फायनान्स कंपनींतून ओके सो मुथूट फिनकॉर्प ते केरला बेस्ड कंपनी ओके सो तांकां हांगा कोणाक एप्रोच करूंक कळून नासलें ते थ्रू कोणाचे कॅर ऑफर म्हजे नंबर मेळ्ळे तांकां सो म्हाकाय तें नवें आमी टॅलिकॉमांतून फायनान्स कंपनी कशें एक ट्राय करया म्हणून ट्राय केलें आमी सो इट वॉज अ शॉर्ट टर्म ल्हान टर्माचें कलेक्शन पोर्टफोलियो आमकां मेळ्ळें अरावंड 90 lakhs एलोकेशन दिल्लें आमकां सो पोर्टफोलियो तें डेली एमावंट 90 lakhs एंड ते आमी 6 months ऑलमोस्ट 50 lakhs कलेक्ट केले आमी सो इट इज अ बीग अचिवमेंट सो ताजे उपरांत आमी सोडलें कित्याक ताणें दिता नंतर सांगलें आमकां इतलें बेज आसा इट इज अ शॉर्ट टर्म आनी एंड दे वर व्हेरी हॅपी तांकां आमचें काम पळोवन मस्त खुशी जाली सो तें दॅट फस्ट शॉर्ट पिरियड आमी तें काम केलें फायनान्स कंपनी सो आमकां इल्लें नॉलेज मेळ्ळी मागीर कंटिन्यू करूं ना मागीर तें बेजूच नासलें मागीर दुसरे खंयचे कंपनीचे तुमकां बजाज फायनान्स येतावनी आयिल्लें आमकां ऑफर इल्लें तें शॉर्ट टर्माक केलें आमी मागीर बिकॉज इल्लें फायनान्सांत कंपनी म्हणटाना इल्लें तातूंत इल्लें एग्रेसीव आनी पुरो जायचें पडटा तें आमी वी आर नॉट रेडी फॉर इट तशें जावन आमी इल्लें तातूंत भायर आयल्या आतां पूण तुमकां ताजी नॉलेज आसा फायनान्स कंपनीचे तुमी कशें कलेक्शन करचें म्हणून तुमकां नॉलेज मेळ्ळ्या तें आसा आनी तुमचे कडेन आसात फील्ड ऑफिसर्स आनी पुरा तुमचे कडेन आसात टॅलिकॉलर्स आसात कलेक्शन करूंक जाता तें तुमचे कडेन फेसिलिटी आसा ओके पूण तुमी हें कलेक्शन आतां म्हणून तुवें तातूंत इल्लें एग्रेसीव जायचें म्हूण सांगून सो तुमी कलेक्शन आनी रिटेन्शन कशें करतात कांय जबरदस्ती कांय करतात की तें हांवें सांगले प्रमाणे सर आमकां कंपनी तावन डूज एंड डोंट्स आसता तो कोड ऑफ कंडक्ट आमकां फर्स्ट आमी सायन करून दिचे मागीर ट्रेनिंगार आमकां क्लियरली सांगतात इफ कस्टमर आमी रूड आसल्यार वी हॅव टू कन्विन्स कस्टमर्स आमी मोगान उलयचे सो तशें मस्त कस्टमर्स आसतात बरे कस्टमर्स मस्त आसतात 1-2 कस्टमर्स इल्ले रूड आसतात आमी समाधान करून आमी तें ट्राय करता आमी सॉल्व करूंक आतां फायनान्स कंपनीचे तुमी कलेक्शन करतना तुमचें काय एक्सपिरियन्स फायनान्स कंपनी करतना आमकां कांय एक्सपिरियन्स नासलें बट बेस्ड ऑन टॅलिकॉम एक्सपिरियन्स आमी तातूंत इल्लें चेंज करचें आमचें एप्रोच कलेक्शन करच्यांत आमी म्हणजे एक्सपिरियन्स कांय थंय जबरदस्ती ना करूंक तें जबरदस्ती करूंक तें तांचें कोड ऑफ कंडक्ट तांतूय आसा कोड ऑफ कंडक्ट तांतूय आसा ओके ओके मात्र आमी तें इल्लें समाधानान उलयचें पडटा आतां तुमचें कलेक्शन आनी रिटेन्शनचें काम कोणाक परत तुमकां आतां कोडयाळान सांगचें जाल्यार तुमी कोणाक परत दिवंक शकतात आतां फॉर एग्जाम्पल हांगा इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर आसा मॅस्कॉम आसा ओके मॅस्कॉमान ती बाकी दवरचे मनीस आसात तांतूय ऑफकोर्स ते बाकी दवरल्यार कुठले हें तुजें कनेक्शन काडूंक येतात ओके पूण मागीर ते कशें कलेक्ट करतात म्हूण आमकां कोत्तना तशें कांय तांतूं स्कोप आसा की तुमकां कलेक्ट करचें मॅस्कॉमाचें बाकी असलें हांव BSNL एक पाटी एक फॉर 6 months आमी काम केलां ओके तें आमचें टॅलिकॉमाचें ओके फॉर अ शॉर्ट पिरियड तें आमी टेंडर घालून आमी काम केलां तें म्हळ्यार BSNL कंपनी म्हळ्यार इट्स मस्त पोर्टफोलियो आसा तें आमकां मस्त कस जालें मात्र तातूंय आमी कलेक्ट केलां मस्त पेमेंट्स आनी पुरो ओके ओके पूण मॅस्कॉमांत कांय ना एक न्हय थंय चान्स कांय ना ओके आतां तें सोड न्हू आतां कोडयाळ मंगळुरांत मस्त कोऑपरेटीव बँकां आनी कोऑपरेटीव सोसायटी आसात तांतूय मस्त जण EMI डिफॉल्टर्स लोन भरनातले तशें मस्त आसात ओके NPA जायना जावंक पुरो पूण जाल्यारय मस्त जण बाकी दवरतात मागीर कलेक्शन तांतूंत त्या कोऑपरेटीव बँकांनी आनी कोऑपरेटीव सोसायटीनी कांय तुमकां स्कोप आसा की स्कोप आसा सर हांव कितें म्हळ्यार हांव एप्रोच करूं ना एकदम सर ओके आमी एप्रोच केल्यार आमी डेफिनेटली वील गिव अवर बेस्ट कितें म्हळ्यार आमचें टीम बरें आसा एप्रोच म्हळ्यार तांणी एप्रोच करूं ना म्हळ्यार हांव 1-2 कोऑपरेटीव बँका एप्रोच केलें सो बिकॉज देर हेड ऑफिस इज इन बँगलोर तेशें बरें आसता
हांगाचे लोकल ब्रांचाचे आल्ल्यार आमी डेफिनेटली वी कॅन ट्राय कित्याक म्हळ्यार आमकां एक्सपिरियन्स आसा एंड वी हॅव मेंबर्स टू डू इट फील्ड मेंबर्स कॅन डू इट. आमचे प्रोग्राम आतां कोण पळयतात आनी हातूंत कोऑपरेटीव बँकाचे कोऑपरेटीव सोसायटीचे कोणी आसात जाल्यार तांकां सपोज गरज आसा जाल्यार कलेक्शनाची रोहन मंदिराचें टीम आसा RM एसोसिएट्स ताका तुमी संपर्क करयेत. रोहन, हांवें आयकलां तुमी RM एसोसिएट्स जावन थोडी CSR एक्टिविटी आनी पुरो करतात म्हणून हांवें आयकलां. ओके, कालें पुरो CSR एक्टिविटी तुमी करतात? आमचे फर्म आतां फर्स्ट आमी कालें केलां म्हळ्यार आमकां सोसायटी तावन कालें हेल्प मेळ्ळ्यार आमी सोसायटी गेल्ले मिनी कालें आमी पार्टी दिजे. सो हांव अशें आमच्या टिमा कडेन उलयतना वॉट बेस्ट आमी कालें करयेत म्हणून आमी एज एन एग्जाम्पल हांवूच एक 60 टायम्स ब्लड दिलां फॉर निडेड. सो आमी फिल्डांत आमच्या मेंबर्सां कडेन उलयतना आमच्या टिमा कडेन तांणी आमकां एप्रोच आमकां म्हळ्यार आमचे मस्त ग्रूप आसता, फ्रेंड्स ग्रूप आसता आनी फ्रेंड्स आनी आमच्या टिमाचे ग्रुपय आसता. तातूंत आमकां रिक्वायरमेंट येता ब्लडाचे आनी बरो. सो आमचे फिल्ड एक्झिक्युटिव्हजूय ब्लड दितात, मोगान दितात. कित्याक म्हळ्यार फोर्स करनासतना ते म्हळ्यार ब्लड दिवचें म्हणटाना फस्ट दिवचें म्हणटाना इल्लें बेन दिसता, मागीर ते रेग्युलर जाता. आमकां ते ब्लड ग्रूप तेंचे ग्रूप प्रमाणे आमकां कोत्ता आसता. आमचे एक 4-5 चेड्यांनी रेग्युलर दिवनंत आसात. सो ते आमी कंटिन्यू करनंत आसा. ते एक काम आमी आतांय करनासा. सो बेजिकली ब्लड डोनेशन कॅम्प्स आनी तुमी करतात आनी तातूंत ब्लड डोनेशन करन खंयच्या हॉस्पिटलांक तुमी ब्लड बँक कॅम्प आमी करना. आमकां थ्रू आमकां वॉट्सॅपार रिक्वायरमेंट येता. एक मेन इम्पॉर्टंट कालें म्हळ्यार ब्लड दिवचें. कोणी आतां हॉस्पिटलान एडमीट जाताना तांणी मस्त कश्टार आसता. तांकां तें तांचे फॅमिली कोण एडमीट जाला ताकाच पळोवंक तांचे ते टेन्शनार आसता. तो आतां ब्लड जाय म्हणटा तांकां इल्लें टेन्शन चड जाता. तो रिक्वायरमेंट आमी त्या टायमार आमी इल्लें सपोर्ट करचें. कित्याक कोणाक जाय पळय बेज्ड ऑन सडावत आमी एज आसता. सडावत फादर मुल्लज आसता. कंटिन्यूस आमकां ती वळखी आसा. सो आमी विदावट पार्टी कळनासलें आमी ते खाली वॉट्सॅप मेसेज पळोवन ते दिवन पार्टी घेवचे. आमी पार्टीकी थोडे बिटी कॉल करना. सो दे वील बी तांचे नीड तांकां ते ब्लड मेळ्ळें बरें जाता. बरें काम. वीक्षकांनो, तुमी आयकलें रोहन मोंतेरो मंगळुरांत 2009 ताणें कलेक्शन आनी रिटेन्शनचें काम ताणें सुरू केल्लें. तें ताच्या संस्थांत लागीं 20 टेलिकॉलर्स आनी फील्ड ऑफिसर आनी 11 जण म्हणल्यार 30 जण 31 पीपल आर वर्किंग. म्हळ्यार 30 फॅमिलीसाचें एक एम्प्लॉयमेंट जनरेशन ताणें केलां आनी मुखारी भोवशाक करूंक पुरो तो. आनी ताजे सांगता तो CSR एक्टिविटी करते आसा. रोहन, तुमचें मुख्य येवजन कितें? येवजन आतां आल्लें काम इल्लें कंटिन्यू करचें सर आनी एक्सपांड करचें म्हळ्यार आतां कॉपरेटीव बँकाचे मुखांतर कोणी आमकां एप्रोच जाल्यार नाल्यार आमी एप्रोच जावन नवे मिनी काम मेळ्ळ्यार काणून आमचे बिजनस एक्सपांड जावन इल्लें कंटिन्यू करया म्हणून आमचे. ओके. आनी सांगात तुमची CSR एक्टिविटी ते कंटिन्यू केदाळे कंटिन्यू करता आमी. वय वीक्षकांनो, तुमी आयकलें रोहन मोंतेरान कोडयाळांत एअरटेलाचें कलेक्शन आनी रिटेन्शन करचें काम सुरू करन आज तो ताजेर एक्सपिरियन्स आसा. वोडाफोनाचें तो कलेक्शन करते आसा. तशेंच दुसऱ्या फायनान्स कंपनीचें ताणें कलेक्शन केलां. मे बी मुथूट फिनान्साचें 6 म्हयन्याक, तशेंच बजाज फिन सर्विसेस ताजें थोड्या तेंपाक ताणें केलां आनी तातूंत ताका एक्सपिरियन्स आसा. आनी आज ताजे कडेन 20 जण टेलिकॉलर्स आनी 11 जण फील्ड ऑफिसर्स आसात. आनी ताजें ते RM एसोसिएट्सांत कंप्लीट एक फेसिलिटीज ताणें क्रिएट केल्या. आनी तितलें मात न्ही, आतां 30 जण काम करतात. तो काम करता, ताजी मिसेस काम करता. तशें म्हण सांगल्यार इतल्या फॅमिलींक आज हें बिजनस ताजें तांकां तांची फॅमिली चलोवचें बरी काम एक आसून चलता. आनी ताजें मुखेल येवजन म्हण सांगल्यार आनीकी मे बी कोऑपरेटीव बँक्सांक, कोऑपरेटीव सोसायटीक जाल्यार पुरो हांकां खंय पळय कलेक्शन करची गरज आसा आनी कस्टमराक रिटेन करचें. कलेक्शन मात न्ही, रिटेन करचेंय ताका तें ताजे कडेन ती शाती आसा.
अशें ताणें मुखार वचचें ताजें येवजन आसा आनी जाता तितल्या चड लोकांक काम मेळोवन दी म्हूण ताजी एक आशा आसा. रोहन, तूं आमच्या वेव्हार आनी वहिवाट कार्यक्रमाक तूं आयलोय आनी हांगा तुवें तुजें संदर्शन दिलें. तुका मस्तो देव बरें करूं. आनी तूं ह्या आमच्या न्यूज कर्नाटकाच्या वेव्हार आनी वहिवाट कार्यक्रमा विशीं तुजीं 2 उतरां. म्हाका एक बरें प्लॅटफॉर्म हें एक्चुली वेव्हार आनी वहिवाट. तुमचे एक एपिसोड्स बऱ्या तरान आनीकी मुंदर वचूंक तुमकां देवाचे आशिर्वाद आसूं दी केदाळे. आमकां म्हळ्यार आमी ल्हान बिजनसमॅन. आमी हे इंटरव्यूआंनी पुरा आमचे क्रिकेट फिल्डारांनी पुरा आसता आमी. मात्र हातूं बिजनसान फर्स्ट टायम आमी कोणी आमकां एप्रोच करचें. सो आमकां आपयल्याक तुमकां थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं. तुमी आयिल्ल्याक कॉंग्रॅच्युलेशन. थँक्यू. थँक्यू.